morning friends, welcome to my channel Fernandez family in UK. Weather tittle barona ikra san kit paus dakoyte so. Say hi, good morning. No saying good morning. Olba viskla gela as volta off aha so तो तक पावे नहीं लो सगळं फिर व्हिडिओ काढू मेळना सारखे बिझी जाता सारखे कित्याक होय उठता मागीर तेगे दूध कोत्ता तेगे टिफिना लंच पॅक केन्ना लंच व्हरपा सोदता तो आपण्या आनी केन्ना आपूण ते इस्कलांतलो खाता आनी आतां वॉल्टर जाल्यार बाजार कांय ना सो आमी शॉपिंगा या रे थोडोसो बाजार हाडपाचो आतां आमी वचपा भायर सरताय शॉपिंगा पयलीं आमी सद्या क्वॉलिटी फुडां वयतलीं आनी क्वॉलिटी फुडां वचून मागीर चोया तेका म्हणल्यार टेस्को या म्हूण टेस्को वयतलीं चोया पयलीं खूंय वता पूण हांवें तेका सांगलें पयलीं क्वॉलिटी फुडां या म्हूण सो आतां वचपा भायर सरताय हांव रेडी तो म्हणटा बाबा पावपा तेदो रेडी जाल्लो आनी आमगे छोटूरा ऑल्सो रेडी जाला ते शो क्रॉक्स वेजे क्रॉक्स हेचे ते क्रॉक्स फेवरेट क्रॉक्स यू डिडंट से हाय भायर सरली वचपा पयलीं आमी वयताय रे क्वॉलिटी फुडां काय टेस्कोंक क्वॉलिटी फुडां वयताय आनी क्वॉलिटी फुडां सन थोडोसो चड ना आमकां क्वॉलिटी फुडां थोडेशें घेवपा आहा सेंग तिसरे बीन मेळटाय जे तिसऱ्यो तिसरे हाय कितें हा रे थिंगा न्ही जॉब आहाय दिसता जॉब मेळटाय जे मोटे सुंगटां मातशें हें दिसता म्हाका ओपन दवरलेलो आहा तेंगेले जायते मेळटा सो आतां आमी तो घेवन भायर चलाय कुल्ली गेल्यार कित्याक जायत दीस जाल्यार आमी कुल्ली खावना आमगे व्हडले बाबा कुल्ली म्हळ्यार सामके तेगे फेवरेट सो ते आमी कुल्ली घेयलाय आनी आतां वयताय कित्याक हिंग वायट पापलेट मेळो ना आमकां अण्णा हाव आर यू या फोटो हिंग आहाय वायट पापलेट सो वायट पापलेट 26 कितले रे किलो न्हू रे 26 पाव या हूंय किलो वायट पॉम्फ्रेट घेयले आनी आमी क्वॉलिटी फुडां वयता
दावत घेताय पूण जाय जाय म्हणपा लागली हें विटी मेगा बरें येताय म्हण बासमती सो हांवें ट्राय करपा लागून एक पॅकेट घेयला 5 kg ते 5 किलो हय सो हांव चोयता हेच पुलाव बीन केस जाता तो बोजात बीन काय म्हण कितें हांव दावत यूज करतालें आनी चोय आयस्क्रीम चोयला आनी हांय वॉट रे दॅट आतां आमकां भायसरलें आतां गाडया घालता मात सद्या टेस्को वयताय आनी गेलो तेगे टेडी घेवन खेळटा सो तो पयलो टेस्को वयचना पयलीं थिंग मुखार हेजा एक सिरा म्हूण आहा थिंग फ्रूट बरी मेळटाय जायत भाशेन मेळटाय क्वॉलिटी फुडां मेळनाय ती थिंग मेळटाय तो म्हणपा लागलो थिंग वचोन आमी थोडी फ्रुटांनी घेया म्हूण सो आमी आतां थिंग वयतलीं पयलीं आतां आमी सिरां पावलीं आनी आतां आमी भितर सरलाय तुमकां दाखयता सो पपाय क्वॉलिटीच्या सवाय आहाय 449 हेचो एक क्युकंबर मेळटा आमकां गोंयचे भाशेन ती बीन गेल्या आमी तशें आमी ड्रॅगन फ्रूट गेले आमकां केन्ना वताय थिंगसून हेचो तेंगे स्वीट आहा आनी आमी चेरी घेयली आनी चोय मुस्का पानां बरी आसा तेंगे फ्रेश आहाय जायत वरायटी उरता हिंगा क्वॉलिटी फुडाच्या हिंग चड उरताय सिरांक 5 for 1 pound आनी थिंगा 99 4 for 99 आहले तो हिंग सवाय आहाय सो आमी ऑलरेडी थिंगा क्वॉलिटी फुडां शॉपिंग करून येयली आमी फकत फ्रुटां लागून येयलोली हांव चोय तेगे फेवरेट मेळ्ळें चोय लास्ट टायम हांव गोंय गेलो न्हू तेदोन हांवें हाडलो तेका सो हाडलोली ती आहल्या ते खावपाक कळनाय म्हण थोडी हाडलेली आनी आतां फायनली तेगे तेगे फेवरेट मेळ्ळी आमी टेस्को वयताय सिरासान आमगे जालें टेस्को हेचो थिंगा पेट्रोल पंप आहा वॉल्टे केन्ना पेट्रोल बीन घालपाक जाय जाल्यार हिंग येता बस स्टॉप ओन्ली E6 येता सो आज समर न्हू हेचो समरा हिंग टेस्को झाड येयलो हा हेचो जेजू काडजा हेचो चिटे वाव तो जायत भाशेन तेंगे आहाय आनी ह्या सायडीन बीन आहा हेचो जेजू काडजा कितले कलर वॉल्टर घेवपा सांग जाल्यार तो घेवपा ना म्हाका सो हांवें तुमकां सांगलो तेका बाबा एक्जिमा आहा म्हणून सो एक्जिमा लागून न्हू एविनोची हिचो ही क्रीम बरी मातशी म्हारग मातशें पूण ही बरी मातशें लायल्यार तेगे स्कीन मातशी हें जाता सो आतां आमगे टेस्कोकूय शॉपिंग जालें आतां आमी वयताय घरा सो आतां आमी घराको पावले आतां पावलो सो केसो पावस सारको बेगी थोडी बेश्टी चाळवली सारकी आतां म्हाका तसो बाजार हाडटा चल जाग्यार धरपा जाय आनी हय कुल्ल्यां कोडी करपा जाय म्हाका कुल्ले हाडलो हय न्हू हांगा काडून ना कित्याक म्हाका बाबा हाडपा वचपा जाय म्हणून सद्या आमगे थोडीशी आयदन उरलेली ती धुयता आनी मागीर हांव कुल्ली क्लीन करता कुल्ली क्लीन करून मागीर मसालो काडटलें कुल्ल्यांचो आळ्यान काडटलें आनी हांवें शिता हातान दवरलो आहा सो तेदो बस आतां शिकेन जातलें हांव आयदन बी मुगे आयदन क्लीन हें करून जालें आतां हांव कुल्ली क्लीन करता आनी तो आमगे कोकाळ करपाक जाय हांवें तिसरी हाडल्या सो हांव तिसरी करता तिसऱ्या सुकी करता हांव आनी हांव तुमकां शेअर करतलें हेचें पापलेटा आयज हांव पापलेट करना कित्याक कुल्ली आनी तिसरी करता म्हणून हेजे हांव हालवेच्यात करतलें हेचें पापलेट आनी केल्ल्यो हेचें चारू हाडले कित्याक चार हाडले जाल्यार पुज जाताय सो आतां हांव क्लीन करता कुल्ली क्लीन करता पापलेट फ्रिजीन दवरता आनी तिसरी क्लीन करता सो तेचे पयलीं हांवें तांदूळ काडलो आहाय शिता आदन दवरलो आहाय आनी आतां तो कोकोनट घेवन येयलो आहा क्वॉलिटी फुडांसून घेवन येयलो तो दाखय स्ट्रॉ आनी येता हाचें बरें दिसता ओपन करनासतना तशें दवरपाचें
प्रोडक्ट ऑफ व्हिएतनाम. नाव किती घालू त्याच्यावर? याचं डायरेक्ट स्ट्रॉ घालून पिपा दिसतं मग. हा किती मोठं गो. त्याचं ते आत्ता मोडले. हे आम्ही केन्ना हाडून आणलेले, फर्स्ट टायम हाडले. ताका तें कळना कितकोन तें. तो तें ओपन करता. ओपन केलें म्हणून बरें जालें, कित्याक ताका मातशें फंगस अशें येयलो आहा. सो आतां पिन चोयता तें बरें आहा काय म्हणून, पूण तें तितलें पिवपा बरें ना. सो तेणें तें फोन चोयल्यार तितलें बीन बरें ना. आमी नॉर्मल तें 800 हाडटाय तेशें कोन्न बरें ना. तें मातशें हें जालें. आतां दुसरें ओपन कोन्न चोयता तो तेजो टेस्ट केशें कोन्न आहा आनी तें केशें कोन्न बरें लागता जाल्यार चोया तें पिन तेजें तें उदक बरें आहा जाल्यार. सो आतां उदक पिन चोयता बरें आहा काय म्हूण. सो हेजोय बीन टेस्ट सेम बरें ना. नॉर्मल आमी तें 800 टेस्ट लागता तशें कोन्न. सो तें आमकां भायर मारताय आनी चोया आतां तें फोडटोरी तितू पूण बरें उरता जाल्यार तेच कातलेचो. पूण म्हाका तें दोनी हाडलो ती तितलोय टेस्ट बरो लागलो ना म्हाका तेंचो उदकाचो. आतां फोडलें फोडटोरीचो मातशें येल्लो हेंशें आहा तें ब्रावनीश अशें भितर तितलें बीन बरें ना तें. सो म्हाका बरी लागलें ना तें खावपा आनी पिवपाकूय बीन. आनी जंय ही 800 हाडलो हांवें, ही बरी येताय. ही क्वॉलिटी हाडली. सो एवरी टायम गेल्यार हांव ही चडटा. सो घराक ओपन करून खाता मागीर बाबाकूय लायक तो उदक पिना तेका ती कातली आसता लायक भितरली. सो आतां हांवें कुल्ली सगळी क्लीन केल्यो जंय बरी हाय बोल्लोल्यो हेचय दिसता पडटा तुमकां बरी हाय. सो आतां हांवें क्लीन करून जाल्यो त्यो बरी हाय सगळी बरी हाय बोल्ल्यो बोल्ल्यो. हांवें क्लीन करून ताका तेजे 2 हाफ करतलें आनी येदेशें मीठ लायतलें आनी आळण काडटलें. आतां आळण काडपाक तेका मातशें नाल्ल म्हाका हें करून दिवं. चोय हें मशीन तें पयलीं आमचे कडेन हातीन हें करपाक आसलेलें. सो वॉल्टर करतालो आनी तेणें मागीर तेका करपाक पडटा म्हण तेणें गोंयसून लायटी वयलें हाडलें मशीन आनी आतांय बीन तेका पडटा करपाक. सो नाल्ला बांगूड तोच घेता. तेका कॅप आहा हेचो आनी आतां दाखयतालो. ह्या भाशेन कलर येता तेजो येल्लोईश अशी कुडी. सो हांवें दुकरा मांस काडलेलें. सो हांवें ताका येदोसो हळदी पिठो मिरसांगे पिठो आनी गार्लीक पेस्ट लावन दवरला जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी तें मातशें मॅरिनेट करून हांव मातशें दवरता मागीर भाजतलें. सो हांवें चड हें करूं ना कित्याक तो बाब तीख लागल्यार मागीर तो खावपा सुद्दां ना म्हूण. मागीर हाडून जालें आतां हांव बॉयल करपाक हें करता. सो आतां हांव गॅसीचेर दवरता आनी तितून कुल्ली घालता. सो पयलीं मातशी दाटू आसूं दिया कित्याक मागीर तें कुल्लें उदक सुट्टा आनी पातळ जाता. सो घालतना मातशें आळें मातशी दाटूय दवरपा जाय.
बाबा हाडपा भायर सरता आनी म्हगे ते फ्रेंडान फोन केल्ले मातशें तेगे भुरग्यांकूय मातशें हाड म्हूण सो ती बीन तेंकाय बीन बराबर हाडटलें सो हेचो ते क्लासान येयलें ती नावल बीन ही म्हगे फ्रेंडागे भुरगीं दोगांय तो बाप ते गेलो से हाय शॉन हाय आनी ते तेगे चेडूं एंजल हाय आनी हो मी गेलो हाय सो तेंकां हेचो कुल्ली कोळी गायल्ली आनी कुल्ली गायल्ल्यो आनी ते मांस गायलो दुकराचें सो केशें लागलें तुमकां जेवण मस्त हाव माय दिस थिंग फूड रे It was very good. Yeah? Yeah, it is very good. You like it, Angel? Yeah. Okay. You like it? You like it? So Jane जालें मी गेलें Jane जायन चा बी पिली हांवें व्हिडिओ केलतो आनी आयचें मगे रुटीन कितें हांवें तुमकां दाखयलें आयज हांव शॉपिंगाक गेलें शॉपिंगसून येवन कुकींग केलें रांदलें कुल्ल्यां कोडी केली तुमकां म्हजे व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज शेअर कराय सब्सक्राइब कराय hit the bell icon and comment below.